सर येवकार तुमकां. माझे नाव उमेश नायक आसा. हांव कुणे गांवचो नागरीक. जवळ जवळ म्हजी एज आसा ना 70. म्हाका एक दुख्ख दिसता जेन्ना 45 मीटर पेक्षा चड मेळटालो 10 वर्सां पयलीं म्हणजे 0 to 10 नंतर म्हणजे 15-16 वर्सां चड जालीं वयल्यान हायवे वतालो तो कारण कॅन्सल जावपा कारण कितें आनी तो कॅन्सल जावन गांव जे देवळां आसात लोकांचे दुकानां आसात आनी दुकानां दाखयल्यात 4 पूण जवळ जवळ बाकीची दुकानां कमीत कमी 50 वर्सां जाल्लीं आसा. कारण आमी हांगसरल्यान बाणस्तारी चलत आसताले एक टायमाक कितें पूण आतां तीं दुकानां लोकांची घरां देवळां ते जात्रा जाता मुद्दम अशें व्हरपाचें कारण कितें आनी तो जेन्ना पळय 45 मेळटाली वयर ती कारण कॅन्सल जावपा कारण कितें हें मदीं कित्याक कॅन्सल करें हें आमकां सीएमान सांगचें. कारण वयल्यान गेले जाल्यार कोणाचें घर वचनाचें कांयच वचनाशिल्लें हें कोणाचें भाटां बीन वांटोवपा ती करता काय कितें हें सीएमान डिक्लेअर करचें. वयर तूं बाबा कित्याक कॅन्सल करता आनी ह्या लोकांक कित्याक त्रास करता देवळाक कोणशा ते कोण लोकांली घरां वचोन हें कित्याक करता. आनी तुमी 2 दिसांनी पळयलें आसा कुट्टाळे कितें जालें तें जवळ जवळ 100 मिटराचे पुलाचे कुडके पडटात आनी तेजे पोंदा लोक आसतात. जालां कितें 1971 नंतर सर्वे जावना ते जालें नासल्या कारणान ही बाकीच्यांची दुकानां घरां कांय लागलेलीं ना. कारण तो कोणें बंद केलो खंयच्या एक्टाचेर बंद केलो 71 नंतर कारण मोठ्या लोकांनी तें बंद केलां. 71 नंतर तर सर्वे जाली जाल्यार आज आमकां सगळ्यांची कितें आसलें लागता कारण ही 40-50 वर्सां पयलींची घरां आसा दुकानां आसा ती सायडी आसा ती कितें हें चलना कितें कित्याक लागून हें आमकां कळपाक जाय. हो सेम कित्याक लागून करता वयल्यान इतली वाट बरी आसतना खंय कोणाचें घर लागनासतना सगळें वेवस्थीत जाता आसतना सकल्यानूच घेवपा कारण कितें आनी लोकांची घरां आसात इतले म्हणजे ज्या दुकानां आसा आनी जात्रा जेन्ना जी जात्रा जाता न्ही आमी चलत येताले आनी आतां कितें जाता ते जात्रेक लागून लोक आमी उमेदीन तो जागृत देव हे कित्या खातीर मुद्दम करता थंय खापरेश्वर जालें तशें हांगा करूंक सोदता तुमी फक्त तुमची ताकद जावंक सोदता कितें. म्हाका दिसता पयलीं आमगेलो हो आशिल्लो सालादोर ती शाळेतून परत करूंक सोदता कारण तुमकां विचारपी कोण ना. कारण तुमी कलाकार तुमी पळयल्या 4 आण्या कोंबडी 75 रुपया मसालो 4 कोटीचे एका जागा तुमी 80 कोटी म्हणलेल्या काय तुमकां विचारपी कोण ना. तुमी चड कोण बॉम्ब मारता त्या काड भितर उडयतले. आमी कोणा भिना हांव तर कोणा भिना म्हाका फाल्यां उबारून उडय. ओके देव बरें कर.